तुमी आयज आमी परत कारापूर येयले हांगासर आनी जो मेरेन आमचे हे गांवचे लोक हांगासर बसलेले आहा तो मेरेन आमी हांगासर येयत रावतले. आतां पावसान फ्री आहा, आमकां काम ना, सो तो टायम जो आसा न्हू तो आमी हांगा काडटले. तुमी जो मेरेन तांकां न्याय दिवचे ना तो मेरेन आमी तेंच्या फाटल्यान उबे रावतले. कटमगळ दादा कडेन आमी तुमकां सांगलां 100 दिसां पयलीं कितें आहा तें सोल्युशन काडा म्हणून, कितें नाल्यार मागीर परिणाम भोगा. मागीर हांव सगळ्या गोंयकारांक सांगता, जशी आमी एसेंब्ली पळयता न्हू तशीच ते 40 जाणांक तुमी पळयतात एसेंब्लीन, तशेंच आंदोलन कितें आसता न्हू तें तुमी पळोवपाक जाय. आनी तें आंदोलन आयज जर चालू आसा जाल्यार कारापूर गांवांत चालू आसा. समस्त कारापूरचे हांगासर सरवण कारापूरचे लोक जे आसात ते हांगा बसलेले आसात आनी आपल्या हक्का खातीर ते झगडटा. आनी हक्का खातीर कशें झगडपाचें न्हू ते तेंचे कडल्यान मातशें येवन तुमी हांगासून पळोवन वचा. 87 दीस 87 डेज जाले आयज, 87 दीस आयज सोंपता. सो आयज अजून मेरेन तरी सरकारान तेंच्या बद्दल विचार करूंक ना. ते सरकारान बाकीच्या गोश्टींचेर सगळे कडेन विचार केलो. फार्मागुडी IIT सुद्दां व्हरपाक पावले ते थंयसर. जी IIT लोक सगळ्या गांवांनी ओपोज जाली ती IIT आतां फार्मागुडी पावली. पूण आमच्या मंत्र्यांक, चीफ मिनिस्टर जो हांगाच सांखळे रावता लागीं, ताका टायम ना हांगासर येवन तांकां मेळपाक आनी तेंची विचार विमर्श करपाक. बाबा रे तुमचो इशू कितें तो आमी सॉल्व करया म्हणून. म्हाका हें दिसता की हांकां सगळ्यांक प्लॉट मेळ्ळ्यात भितून म्हणून हे धादोशी आहात कितें, पूण ते प्लॉटूय पडचे ना आनी जर पयशे घेतले आनी सेटींग केले जाल्यार तेय पडचे ना. आयज खऱ्या अर्थान पळोवंक वचत जाल्यार TCP डिपार्टमेंट बंद करपाची गरज आसा. हे TCP डिपार्टमेंटाक लॉक मारपाक जाय. कित्याक आयज जर गोंयचे घट्टाण जर चड कोणी केला जाल्यार हे TCP डिपार्टमेंटान केला. दुसरे घट्टाण निसंटाण करपी आमचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, कितें ही डिपार्टमेंट आयज बंद करपाची गरज आसा. आनी तिसरें म्हणटा तें पंचायतींक लॉक मारपाची गरज आसा. आयज गोंयचो चीफ मिनिस्टर, पंचायत मिनिस्टर आनी TCP मिनिस्टर हे गोंयच्या घट्टाण निसंटाणाचे शिल्पकार जावन आसात. आयज जर गोंय काबार जर जाता आनी अधोगतीच्या वाटेचेर जर आसा जाल्यार ह्या 3 लोकां खातीर ते आमी आयज गोंयान वयता थंयसर आंदोलनां पळयता आनी 90% जी आंदोलनां आसा ती जमिनींची आंदोलनां. आयज इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाच्या नांवान सरकार जे आमचे गव्हर्मेंट जागे आसात, उमेदाद जागे आसात ते सवाय भितून घेवन आयज जे भायली बिल्डर लॉबी जी येयली आहा तेंच्या नाळक्यान घालपाक सोदतात. तेंच्यांनी ते जागे तांकां दिवन इरिगेशन कमांडांतले जागे सुद्दां कन्वर्ट केले. आमी पळयता मोपा एअरपोर्टा खातीर 1 करोडाच्या वयर, 1 करोड स्क्वेअर मिटराच्या वयर जागो एक्वायर